खुबश्या पालकांक भुरग्यांक किडनॅप केला म्हण कॉल येवपाक लागल्यात. भिवपाची गरज ना आनी अशे कॉल करप्यांक पयशे तर अजिबात दिवं नाकात. तशेंच अशा तरेचे कॉलूय घेवं नाकात. हे कॉल बनावट कॉल आसात. सायबर क्रायम सेल हाचेर काम करीत आसा म्हूण मुखेलमंत्री दोतोर सावंत उलयला. RDX Goa bureau report. हांवें आज प्रेसाचेर सोशल मिडियाचेर ही न्यूज वाचल्या उपरांत हांवें म्हज्या होम डिपार्टमेंटा कडेन व्हेरीफाय केलें आनी व्हेरीफाय केल्या उपरांत बऱ्याचशांक +92 ह्या नंबरा वयल्यान तो कॉल सुरू जाता आनी सगळ्याच पेरंट्सांक अशा पद्दतीचे कॉल्स येवपाक लागलेले आसा. कोणीच पॅनीक जावपाची गरज ना आनी कोणीच कोणाक पयशेय दिवपाची गरज ना, कोणीच कोणाक किडनॅपूय करूं ना. It is an virtual private network, different कंट्रींतल्यान अशे कॉल करतात आनी तेज्या वयल्यान आपलो एकावंट नंबर दिवन तुजे पयशे एकावंटाचेर घाल हेंय सांगतात. बट आपली भुरगीं ही सद्या खंय गेल्या थंयसर सेफ आसात आनी स्टेटींतल्यान कोणूच कोणाक किडनॅप करूंक शकना. आमचे त्या खातीर जी सेक्युरिटी आसतली, जी सेफ्टी घेवपाक जाय ते आमचें होम डिपार्टमेंट घेता. हाजी कंप्लेन ऑलरेडी आमच्या सायबर क्रायमा कडेन आयल्या. सायबर क्रायम ऑलरेडी हेजेर जे वर्च्युअल प्रायवेट नॅटवर्क आहा पळय न्ही, गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन आमी हेजेर कम्युनिकेशन सुरवात केलां. हाजेर कितें करून ते कशा पद्दतीन नॅटवर्क कट करप हा तो वेगळो विशय, तो सुरू आसा. बट लोकांनी पयल्यान पयलीं अशे कॉल जे आसा ते एंटरटेन करचे न्ही. आनी तिसरी गजाल, अशा पद्दतीन खंयसरूच म्हणजे स्टेटीत असो खंयचोच इन्सिडंट जावंक ना. वगीच लोक हांगा जाला थंय जाला हें म्हणत आसता, खंयचोच इन्सिडंट जावंक ना. त्या खातीर कोणीच हेंच न्हू, लोक बऱ्याच जाणांक बेश्टेच फोन करून पयशे घाल म्हणटात, थोडे लोक घालतातूय बी पयशे. ह्या हो ते विशय तर वेगळो. त्या खातीर अशा पद्दतीन लोकांनी अननेसेसरी जे टेलिफोनीक कॉल येवन पॅनीक जाता पळय ते जावचें न्ही.